लोकांच्यो चोरी जाल्ल्यो मोटरसायकली अखेरेक पुलिसांनी सोदून काडल्योच। 5 मोटरसायकली चोरपी 2 चोरांक मायणा कुडतरी पुलिसांनी खर कारवाय करून ताब्यात घेतल्यात। JMFC कोर्टान तांकां 2 दिसांची कोठडी फरमायल्या। ते मायना कुडतरी पुलीस स्टेशनार आसात आणि मायना कुडतरी पुलिसांनी बरें काम केले कडेन आसा। ते म्हणले जाल्यार आज तेणी एक 2 जाण चोरां धरून त्यांची कडच्यान 2005 ज्यो मोटरसायकली आसात ह्यो अटॅच केले कडेन आसात। तितूंत भितर 3 बुलेट आसात, एक यामा मोटरसायकल आसा आणि एक स्कूटरी आसा। ह्यो चोरी ज्यो आसा ह्यो फाटल्या दिसांक खूब तेंप जाल्ल्यो आणि ह्यो फक्त जाले खंय कोण इगर्जी मुखार दवरून मिसा गेलो या मार्केटात दवरून या फुटबॉल ग्रावंडा कडेन खंय तरी फुटबॉल खेळटात थंय लोक पळोवपाक वयतात थंय दवरून गेल्ले हेंगेल्यो ह्यो बुलेट्यो आनीक बाकीची जी स्कूटरी आसा ह्यो ना जाल्ल्यो। म्हणटकीर हेज्यो कंप्लेनी ज्यो आसात ह्यो मायना कुडतरी पुलिसां कडेन पावल्ल्यो, पूण मायना कुडतरी पुलिसांक हेचे कोण सोडताले हे मेळना जालें। म्हणटकीर तेंची इन्वेस्टिगेशन जें आसा हो PI सद्या करतालो। त्याच बरोबर तांकां एक अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या की कुडतरी हांगा खंय तरी बायक आसात आनी त्यो सस्पेक्ट आसा, दिसता की ह्यो चोरयेच्यो आसता म्हणून। आनी तेणी सर्टन क्लू दिलो, त्या क्लुवाचेर ते वचोन तेणी पळयतरेक तेणी तांकां कळ्ळें की हांगा खंय तरी कितें तरी आसा, ह्यो चोरयेच्यो गाडी आसपाक शकता म्हणून जेन्ना तेंची जी टीम आसा जो PI आसा मायना कुडतरीचो अरुण गांवसदेसाय हेणें खंय तरी एक टीम काडली आनी त्या टिमीक लीड केले। एक PSI आसलो तेणी लीड केले आनी तेणी LIBची टीम काडून थंय धाडली आनी तेणी सगळी सारके पळयतरेक तेन्ना एक मनशाक तेणी धरलो आनी तेन्ना कळ्ळें की ह्यो खरेंच चोरयेच म्हणून। तेणें रोखडें दुसऱ्याचें नांव सांगलें। आतां दोगांयक तेणी अरेस्ट केले कडेन आसा। JMFC कोर्टान तांकां दोगांयक 2-2 दिसांचो पुलीस कस्टडी दिले कडेन आसा। सद्याक ह्या पुलीस स्टेशनाचेर ह्या बायकाचे जे खरे ओनर आसात ते आज हांगा पावले कडेन आसात आनीक ते म्हणटात की आमी कंप्लेन दिल्ल्यो अमके जाग्यार आसल्यो बायको चोरून गेल्यो म्हणून। आतां पळोवया ह्यो गाडी ज्यो आसात ह्यो सद्याक कोर्टा भितर व्हरोन सोडची पडटले, कित्याक हांगा केस रेजिस्टर्ड जाल्ले कारणान हितून कांयच करपाक मेळना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, गौतमी गांवकर आनी मुजेफ शेख।